नमस्कार आणि येवकार परत एकदा तुमकां आमी घेवन येता हांगासर जे दावजी हांगासर हेलिपॅडा कडेन ओल्ड गोवा जे टुरिजम डिपार्टमेंटान हांगासर ऑर्गनायज केला सांजांव फेस्टिवल. सो तुमकां तुमी पळयात एंट्रन्स आसा, त्या एंट्रन्सा कडेन इतलो लोक आसा, इतली गर्दी आसा, भरपूर खचाखच गर्दी आसा. तुमकां आमी दाखयता या लायव्ह खचाखच गर्दी तुमकां दाखयता, इतली गर्दी आसा. पळया इतली गर्दी आसा ह्या हितून, इतली गर्दी आहा. हे आयज एक न्यूज पेपरान दिला 1.5 कोटीचो खर्च जाला म्हणून हे इव्हेंटाक. आनी आमी पळोवंक शकता कितली गर्दी आसा, कितले लोक आसा ते हांगासर. हे बट हे लोक ते आमचे गोंयकार न्हू, लोकल न्हू, ते इव्हेंट करपीच लोक. आनी आमी पळोवंक शकता कितले खुर्च्यो खाली आसा. ह्यो खुर्च्यो इतल्यो खाली आहा, म्युजीक लायलेलें आसा आनी म्युजिकाचेर तुमकां पळोवंक शकता कोणूच लोकूच ना. तर तुम्ही पळोवंक शकता हो 1.5 कोटी असो खर्च केला म्हणून असं न्यूज पेपरान अशें आयलेलें आसा. बट हांगा तुम्ही पळोवंक शकता हे कमर्शियल सांजांव जो हांगा करता टुरिजम डिपार्टमेंट पळोवंक शकता. बट मेन म्हटल्यार हांगा हे सायडीक तेंच्यांनी खावपाचे स्टॉल केलेले आसा आनी दुसरे सायडीक जे कोण नाचपाक बिचपाक येवपाचे आसा तशें. बट सांजांव जो जावपाचो आसता ट्रेडिशनली ते घरा कडेन आसता आनी ते वेल्यान उडी मारतात आनी थंय भोंवतणी कडेन जातात. आमी पळोवंक शकता सांजांव हो उडी बांयन उडी मारून मनयतात आनी नवे जे जावय गांवांत येतात तांकां ते तेंचे सासूबाय इंट्रोड्यूस करतात. हे कपल्सा खातीर नवे जे लग्न जातात तेंच्या खातीर हो खूब इम्पॉर्टंट आसा. बट हांगा जो कमर्शियल सांजांव पळोवंक शकता हे स्लिपरी जालेले आसा, हांगा पांय बी मोडून घेवपाचें कामां आसा. बट सद्या आमी तुमकां एक लेटेस्ट न्यूज दिता जी टुरिजम मिनिस्टर गायब आसा, CM ना आनी कोण ऑफिशियल येवंक ना. पयलीं सांगले 10 सुमार इनॉग्रेट जातले, बट आतां पळोवपाक गेले जाल्यार 12:30 जाली तरी लोक दिश्टी पडना आनी CMूय दिश्टी पडना, कोणूच ऑफिशियल दिश्टी पडना हांगा इनॉग्रेशन करपाक. फक्त म्युजीक लायला आनी लोक खंयच ते दिश्टी पडना, तुमी पळोवंक शकता. जी खरी मजा बायन उडी मारून येता ती हे कमर्शियल स्विमींग पुलान येवपाची ना. अशें हांगा पळोवपाक गेल्यार हे सगळे ऑर्गनायज केले टुरिस्टां खातीर. बट टुरिस्ट खंय आसा, टुरिस्टूच ना, हे तशें लोकलूय ना, लोकल दिसना. बट हे कमर्शियल फेस्टिवल जे गोवा टुरिजम डिपार्टमेंटान केल्या ते कितले सक्सेसफूल जातले खबर ना. सद्या तरी कोण दिश्टी पडना हांगा. बट अशेंच आमी तुमकां बारीक बारीक अपडेट घेवन येतले. पळयत रावात इन गोवा.